आज नमस्कार, म्हजें नांव रमा काणकोणकर, गोवा फेडरेशन. आज आमी हांगासर आयिल्ले आसात आनी खुबशे गोंयभर लोक आज 13 तारीख 12 तारीख ह्या दिसा आमी भाऊसाहेब बांदोडकराचो हार घालपाक येता, ताचो स्टेच्यू कडेन हार घालपाक वयता. तशेंच आमदार आनी मुख्यमंत्री जो हार घालता, ह्या मुख्यमंत्रीक खबर आसपाक जाय की खरो भुमीपुत्राक तो हार घालता काय तो फेक भुमीपुत्राक हार घालता काय म्हणून. सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना पुर्तुगीजा कडल्यान झगडून आमकां हांगासर लिबरेशन मेळ्ळें आनी पयलो मुख्यमंत्री जालो भाऊसाहेब बांदोडकर, तेन्ना ताणें सगळ्यांक पयलीं चिंतलें गोंयकारा बद्दल, बारीक समाजा बद्दल. आनी जशें म्हज्या भावान सांगलां की कसेल तेजी जमीन राहेल ताजे घर, हे पयली काम सगळ्या बारीक समाजा मदीं तेणी करून दिले. आनी ते कित्याक लागून केले? आपलो हक आपल्याक मेळपाक, बारीक समाज वयर सरपाक. आनी आयचो चीफ मिनिस्टर पळया तुमी, आयचे चीफ मिनिस्टरान सगळे गोंय विकपाक काडलेले आसात, भुमीपुत्र सगळ्या लोकांक केल्ले आसात. म्हणल्यार आज तो सांगूंक सोदतात, म्हणल्यार आज ताणें प्रूव केल्ले आसात की लोक म्हणटालो तो सावंतवाडीसून आयिल्लो म्हणून. सो आज क्लियरली इंडिकेट जाता की हो पोर जो आसा पळय, हो सावंतवाडीसूनच आयिल्लो आसात. आनी तो म्हणटा की सावंतवाडी, महाराष्ट्रा, कर्नाटका हे सगळे भुमीपुत्र म्हणून. सो हांव लोकां कडेन मागणी करता आनी पूर्ण जनता जी पळयतात आज, तांचे कडेन मागणी करतात की खरे भुमीपुत्र आमचे जे आशिल्ले भाऊसाहेब बांदोडकर एका सायडीन आनी दुसऱ्या सायडीन डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, ह्या लोकांक जी आहा पळय ती असेंब्ली कशी चलोवप हे लोकांक दाखयले पयले. आनी ताचे नंतर एक्च्युली पळोवपाक गेले त्या टायमाचेर असेंब्ली पळोवपा सारखी सुद्दां दिसताली, पूण आज अक्षरशा एका सायडीन अशें दिसता की असेंब्लीन रुलींग आनी ओपोजिशन ना, विलन आनी हिरो आसा. जशें मुवीन दाखयता पळय विलन कोण आनी हिरो कोण, ह्या भाशेन चल्लेले आसात. आनी आज ज्या भाशेन लास्ट 3 दिसांची असेंब्ली जी घडयल्ली आसात, कोणाक कांय विचारप ना, कांय ना कांय ना, डायरेक्टली तांच्यांनी अनाउंसमेंट केले आनी एक बील हाडून दिले आनी भुमीपुत्र केले. तुमकां लोकांक एकूच सांगता, हांकां मात्तूय टायम लागपाचो ना. आमच्या पुर्वजांचो सॅक्रिफायस, पुर्तुगीजा कडल्यान जो झगडी करून सॅक्रिफायस केल्लो आनी गोंय आमच्या हातीन दिल्ले, हांकां मात्तूय टायम लागताना जर तर तांकां सेल्फीश बेनिफिटाक लागून परतो हे पुर्तुगीजांक दिवपाक. हांव लोकांक इतलेंच म्हणटा, जागे जायात, टायम आयिल्लो आसात युनायट जावपाक, एकठांय येवपाक आनी हो लढो लडपाक. जरी तर आमकां भुमीपुत्रांक, सगळ्या गोंयच्या भुमीपुत्रां कडेन उलो मारता, एकठांय जाल्यार हे भुमीपुत्र वाटवतले. डिवायडेड वी वील फॉल. समितीचो समन्वयक दिपेश नायक, जे भुमीपुत्र जे बील हाडलां ताचेर हांव इतलेंच उलोवपाक शकता की बाबा, आमी जे भुमीपुत्र जे म्हणपाक आता ते आमकां लावपाक सोदतात ते आमी चेंज करपाक जाय उतर, कित्याक आमी मिक्स जातले. आतां आमी मूळ निवासी म्हणपाक जाय, हांगच्या मुळाचे जे कश्टकरी समाज आशिल्लो, जे लोकांनी हांगा रानां वनां रोयलीं, ज्यांनी भाटां वसयलीं, ताणी बांद बांदले, जे लोकांनी वेगळेवेगळे कश्टाचे काम केले आनी हे गोंय रचयले, हे लोकांक आज खंय म्हणल्यार हो सरकार ढावळटा, हे बरोबर न्ही. त्या खातीर आमी ही जी तांची जी पळय एक भुमिका घेतल्या की भुमीपुत्र म्हणून ती आमी बदलपाक जाय, आमी स्वताक मूळ निवासी म्हणपाक जाय, मुळांतले निवासी, आनी ते स्क्रॅप करपाचे आमी फाटी फुडें सरपाचे नात आंदोलन करपाक. जरी तर समज म्हणून ताणें घेतलो ना तो आश्वासन सदां दिता प्रमोद सावंत, पूण तो खंयचेच आश्वासनाचे पाल्टी करना. त्या खातीर आमचो एक मुद्दो आसा की बाबा, भाऊसाहेब बांदोडकरांचे कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर केल्ले ते आज पर्यंत कोणाच्या नांवार जावं ना, शेतां जावं ना, भाटां जावं ना. त्या खातीर आमी संघर्श करतले आनी हे संघर्श करता आसतना हांव प्रत्येक गोंयकारांक आनी गोमंतकांक विनंती करतां की आमी बरोबर साथ मुखार सरया आनी हो जो कायदो आसा तो संमत करून आमी खरे मूळ निवासी जाऊया. देव बरें. आनी वयर पळय अशे गपिले आसा गोंयकारांक,
आमच्या गोंयकार भावजो आमच्या गोंयकार भूमिपुत्र आमी गोंयकार भूमिपुत्र नवे कितें गव्हर्मेंटान बील पास केला ते पण एक अपील आहा गोंयकारांक की आमी आता युनायट जावपाचे आनी आमचे कायदे कितें आहा ते लँड राईट्स आमच्या सर्वेसामान्य मनशाचे बहुजन समाजाचे बांदोडकरान जे फुडें हाडलेले जॅक्सीकरान हेल्प केले असेंब्लीन वांगडा ते रावले ते आमी लँड राईट सांबाळपाचे आनी पयले आमच्या गोंयकारांक राईट दिवपाचे आनी मागीर ते बील कितें आहा ते पोतून हाडून डिस्कस करून स्क्रॅप करून उडोवपाचे कित्याक आमची जमीन आमकां आमच्या गोंयकारांक पयली आनी ताचे इश्यू कितें पेंडींग आहा ते सगळे सॉल्व जावंक जाय मागीरूच ते भायर वेतले आनी ओके थँक्यू कळचो आनी हांव हे आतां कितें सांगूंक सोदता हालींच हे आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरांनी आयज जे केळपूर आमकां दवरलेले आसा ते मेन म्हणजे अशें की जेन्ना आमचे गोंय विलीन जाले तेन्ना मेन म्हणजे आमच्या गोंयांत शिक्षण नासले शिक्षण आसले ते पुर्तुगेजचे ते आमचो बारीक लोक शिकोवंक शकनासलो म्हणून भाऊन सर्वे केले आख्या गोंयाचे ते महाराष्ट्रांत गेलो दोन ते एक मास्तर एक बाई हाडून त्यांनी गोंयच्या कोण्या कोपऱ्यांत शाळा मराठी शाळा सुरू केले ते पेडणेचे पद ते आमचे काणकोणचे पद तेगेर त्यांनी शाळा केले शाळा करून आयज आमच्या गोंयकारांक त्यांनी सेफ केले शिक्षण हे कितें ते आमकां करून दाखयले आनी तेजेर आमी शिकले आमचे जाणटे शिकले आमी शिकले आनी आतां हेंच्यांनी एक एक कायदो हाडटा आमचो असेंब्लीन बसतलो न्ही मूळ तो कायदो तेंच्यांनी स्टॅप करपाक चिंतलो आसा पूण आमी ह्यो दिवचो ना आयज भाऊ साहेब ते वाट आमी सांगता हांगासर आमी हे लढे आमी लढयतले आनी जो हो भाऊ साहेब बांदूंक रावतले जर थंय जावून ही जी केल्ली आसा ती आमी असेंब्लीन करून घेतले आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमी कप बसचे ना हे एक सांगता आनी एक आदीची दोन तरी गजाल एक आमचो मायकल लोबो आयज तो म्हणटा कितें आपूण भोवचे समाजाचो एक नेता आरे तूं नेता कोलो तुवें ते हेतून कोलो आमचे कांदोळे एक हॉस्पिटला फुडें एक बरी गरीब लोकांचे तुमी घर मोडटात आनी सीएम झेड म्हणटात तेका आनी तुमी विकतात दिल्लीकरांक आनी थंय तुमी बोवाळ करतात आनी आयज त्या गरिबांचे इतलो तुमी प्रसंग आसतात तर हे कसले बहुजन समाज आनी ह्यो कसलो बहुजन हो बहुजन न्हू हो क्रब मॅन ह्या क्रब मॅनचा येता त्या इलेक्शनाक घरा दाखोवपाचे त्या जाग्याचे एक दुसरी पार्टी हाडून थंय विकास करून घेवचो आनी हे भाऊसाहेब बांदोडकरान जे करून दाखयला आसा ते हांव जनते कडेन मागता तुमी हेका लढो दियात आनी जे भाऊसाहेबांक हेच्या फुड्या इलेक्शनाक आमी करून दाखोवंक जाय हेच म्हणून हांव सगळे जनते कडेन देव बरें करूंक जाय आयचो दीस आसा भाऊसाहेब बांदोडकरांचो दयेचो आनंदाचो दीस जो आसलो तो भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना पयलो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान असो गोंयकारांक दाखोवन दिलो आनी गोंयचे आयज जे भुमीपुत्र जे म्हणटात आमी भितरसून आयज आमकां कळोवन चुकले की भाऊसाहेबान जे आमची जमीन जेन्ना आमचे गोंय स्वतंत्र जायना फुडें पुर्तुगीज हांगासून गेले तेच्या उपरांत भाऊसाहेब बांदोडकरान ती कामान आपले कडेन घेतली आनी जे आमच्या गोंयांत जे भाव जे आसले जमनीचो जो ताबो जो आसलो हो कोणाचे कोण घेवं लागलो कोणी आज घरा घेवं लागले जमिनीचो ताबो घेता आसतना भाऊसाहेब बांदोडकरान कितें केले ती कसेल तेजी जमीन जो जमीन कसता तेजी जमीन आनी जो घरान जे रावता तेजे घर जाल्यार कोणाचे कोणूय येवन तेन्ना आज नांवार आपली घरां करताले आनी कसताली जमीन ही कोणाच्या नांवार करून घेतालो कसेल तेजी जमीन राहील तेजे घर हे भाऊसाहेब बांदोडकरान एक स्लोगन दिलो गोंयचे जनतेक आनी सुराज्य कशें चलोवपाक जाय शासन कशें चलोवपाचें भाऊसाहेब बांदोडकरान तेन्ना दाखोवन दिल्ले हो भाऊसाहेब बांदोडकर आनी आतां जो मुख्यमंत्री आहा तो भाऊसाहेब आतां भुमीपुत्र जे म्हणटात न्ही आयज आमकां उलोवचें पडलें कित्याक लागून आयज भुमीपुत्र जे बील भाऊसाहेब बांदोड यांनी आयज गोंयचे खाऊसाहेबान हाडलेले आसा आनी आयच्या आमचे माननीय रिस्पेक्टेड मायकलान एक स्टेटमेंट जो दिलेलो आहा ते की तो शब्द फक्त गाळोवपाक जाय म्हणून हांव फक्त गोंयच्या जनतेक आनी गोंयच्या आमच्या भावांक हांव आयचे गोंयचे सरकार जे चलयतात असेंब्ली सेशन चालू आसताना ते रुलींग पार्टीन जेन्ना एमएलए बीजेपीचे आसले तेन्नाच जर तेंच्यांनी वॉकआउट जर केले हे नाव दवरूं नाका म्हणून खंय तरी आमी तेंकां रिस्पेक्ट दवरतलो आसलो पूण आयचे गोंयचे जनते सांगूंक करता हांव की भाऊसाहेब बांदोडकरांचे आनी आयचो भाऊसाहेब हेतून जमीन आसमानचो फरक आसा भुमीपुत्र जे बील हे हाडलेले लोकांनी आहा ते भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां कूळ म्हणकारांक जे वाचोवपाचो प्रयत्न केलेलो आसा आनी तेन्नाच्यान आयज पासून नियरली अबाउट कितली 48 वर्सां जाली 48 वर्सां जाली आमी हे कूळ म्हणकारांचे आमी हे जे शोशण करता बीजेपीचे सरकार जे आयज शोशण करतात आयज पासून ते बील आयज कूळ म्हणकारांचे आयज जायना पूण तेंच्यांनी आयज भुमीपुत्र जे म्हणटा आयज जे गोंयच्या भायले जे लोक आसले ते गोंयांत येवन रावतात ते खंयसून येतात आनी तेंकां हे भुमीपुत्र म्हणटा आनी आमचे खरे भुमीपुत्र हे गोंयचे कूळ म्हणकार जे आसात ते खरे भुमीपुत्र हेजेर बीजेपीच्या सरकारान विचार करपाक जाय आयच्या दिसा
आज जो फोन जर हार जो भाऊसाहेब बांदोडकर घालता त्यांच्यानी ऍक्च्युअली शपथ घेऊन सांगून घेतले आहेत हे कुळ मुणकरांचं प्रश्न हा नो आम्ही आज सॉल्व करता म्हणून फाल्याच्यान सॉल्व करता त्याका लागून स्पेशल असेंब्ली घेता म्हणून सांगून घेतले तेतून आज त्यांचं विचारूच ना आज अख्ख्या गोयच्या जनतेक सांगता हो जो दीस जो आसा नो भाऊसाहेब बांदोडकरांचे कितले तरी पुतळे गोयांत आसा आणि कोणाचे पुतळे बांधलेले तुम्ही पळयात हे पुतळे न्हू भाऊसाहेब बांदोडकरांचे अख्ख्या गोयांत ऍक्च्युअली लागपाक जाय आज जो कोण म्हणता ही पार्टी ही जी आमची आसा भाऊसाहेब बांदोडकरांची बरीच चलयतात पूण त्यांच्यानी जी पार्टीची कोणाक बीजेपीची सरकारां विकलेली फाटल्या दिसांनी त्यांच्यानी सुद्धा आज ते पार्टीचो आपलो अभिमान दवरपाक जाय भाऊसाहेब बांदोडकरांचो अभिमान दवरपाक जाय आसलो पूण ते आज कितें करता इलेक्शन निवडून येना फुडें परत ते बीजेपीक सपोर्ट करता हे अशें जावंक पळना खरें म्हणजे गोंयकारपण जे म्हणटात न्ही एक भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंयकारपण दवरलेले पूण आज प्रत्येक जनतेक परत रिक्वेस्ट करता ह्या दिसा 12 ऑगस्ट आज आमकां उगडास येता भाऊसाहेब बांदोडकरांचो तेन्ना ह्या उगडासाच्या दिसान तरी बीजेपीच्या सरकारान आयज फाल्यां बेगीन बेगीन असेंब्ली सेशन घेवन आयचे गोंयचे भुमीपुत्राचे म्हणटात न्हू भायले लोकांक जे हाडून मताक लागून जो करतात ते गाजर जो दाखयल्लो आहा न्हू तेंकां फटयतात आनी गोंयकारांक फटोवपाचो प्रयत्न करता देव बरें करता.